नमस्कार बोमुगच्या इष्टनो. एक नवो हप्तो आम्ही सुरवातला कित्याक आमकां क्रिस्तवांक आयतार जावन आसा हप्त्याचो पयलो दीस. तरी आज आमी कामाक वेताव, इस्कॉल कॉलेजीक वेताव, तशें म्हणटना हप्त्याचो सुरवेचो दीस आज जाता. कितें असो त्या विशयंत आमी चर्चा करची न्ही, पूण आमी हांगासर आसा एका उद्देशाक देवाचें उतर वाचून नियाळ करच्या. तुमी आयती आसात आनी हांवूय आयतो आसां. सक्कड कर्मेलीत याजकाची नांवी तुमकां नमस्कार. कर्मेल प्रेरणाक स्वागत. जुनाची 20 तारीख, सद्याकाळाच्या 13व्या हप्त्याचो सोमार. आयचो दीस मायक्रो आणि मीडियम साइज्ड एंटरप्राइजेस डे. ल्हान ल्हान उद्यम आसात, सो त्या उद्यमांक समर्पिल्लो दीस. जुनाच्या 20 तारखेर आमी अलेक्झांड्रियाचो सान सिरील हाचो उडास आमी काडटा. मोठ्यान सांगचे जाल्यार कोण हो? हो एकलो बिस्प आणि पवित्र सभेन ताका पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण पासारला, डॉक्टर ऑफ द चर्च. हो केदळ जल्मल्लो? 378 इस्वेंत इजिप्टांत तो जल्मलो. आता हाचो मामो अलेक्झांड्रियाचो बिस्प जावन आसलो आणि 412 इस्वेंत तो अंतरता, या सिरिलाचो अंकल अंतरता. त्या वेळार हाका थंयसर बिस्प जावन नेमतात. आता सुरवेर केदाळाय जायती उमेद असता, जायती सकत असता, जायती इंटरेस्ट असता न्ही. काजर जाल्ल्या सुरवेर पळया, जायतो मोग, जायते बोगसाणे, जायती उर्बा, जायती सेवा असता. पूण दीस गेल्ले गेल्ले बरीत कितें जाता, ती निवता. तशेंच खंयचेय तुमी जिवीत काणल्यार तशेंच याजक जाल्ल्या सुरवेर वा खंयचें काम सुरू केल्ल्या सुरवेर अशें. तशेंच हो बिस्प जाल्लेंच ताचे थंय असली उर्बा आसली की ती उर्बा लेकाच्या की चड म्हूण सांगी येता. कित्याक तो बारीच रागिश्ट जालो आनी खंयसर उणेपण दिसतालें वा खंयसर कोण सक्कड इगर्ज मातेचे रुली रेग्रो फाळिनातले तांचे वयर तो रागान भरतालो. प्रतीक जावन त्या जाग्यांनी थंयसर सूख शिकोवन दिवचें आसलें, सो तांचे वयर तो रागान भरतलो, तांकां त्या गांवांतावन भायर धांवडायतलो. अशें जायत्या रितीन ताचें नडतें आसलें. एका रितीन रागिश्ट, एका रितीन वायलंट म्हणटात त्या रितीन. पूण उपरांत सावकास ताका कळ्ळें की ह्या रितीन चल्ल्यार जायना. त्या देखून ताणें ताचो राग कंट्रोलाक हाडलो. 431 इस्वेंत एफेसुसांत एक काउन्सिल चल्लें, इगर्ज मातेचें काउन्सिल. ताका आमी काउन्सिल ऑफ एफेसूस म्हणटा. आता वातिकान दुसरी महासभा म्हणून तुमी आयकला न्ही. तशेंच काउन्सिल म्हळ्यार महासभा. आणि 431 इस्वेंत एफेसुसांत ते चल्लें आनी थंयसर पापसाहेबाचो प्रतिनिधी कशें तो थंयसर भाग घेवंक लागलो त्या महासभेन. आनी थंयसर नेस्टोरियन्स म्हणचे आसले, ते कितें म्हणटाले की म्हळ्यार मोरी केवल जेजूची आवय, देवाची आवय न्ही म्हणून.
जेजू एक मोनिसी वय, जेजू एक देवी वय. नेंगी ताचे ते हे दोन्ही स्वभाव असले मनुष्याचे आणि देवाचे. पण हे नेस्टोरियन म्हणसो म्हणालो की मोरी केवळ मनुष्य जेजूची आवय सोडणू, देव जेजूची आवय नाही म्हणून असले शुक शिकून त्याने खंडन केले आणि मोरी देवाची आवय म्हणून थंयसर उकलून धरले. अकरेक 444 या इसवेंत जुनाच्या 20 आणि 7 तारखेर सासरील अंतरता. पापा लिओ 13व्यान ताका 1882 इसवेंत पवित्र सभेचो दोतोर म्हणून पसारले. अलेक्झांड्रियाच्या सांसरील आमापासोत विनंती कर. आस्तावनो आम्ही मुखल्या दिसांनी आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप पयल्या वाचपांत नियाळतेल्या. अशें आसता आमोस प्रवादी कोण, ताचो संदेश कितें हे आमी समजूंक प्रयत्न करचें बारीच बरें. कितें म्हळ्यार हो सगळो हप्तो आमी ह्या प्रवाद्याच्या उतराचेर नियाळ करतल्या. त्या देखून तो नियाळ आमकां अर्थ जायजे तर ताचो संदेश आमकां पाळूंक आदार जायजे तर खंडीत जावन आमी बॅकग्राऊंड स्टडी करचें बारीच गरजेचें. त्या देखून मोठव्यान ह्या पुस्तकाचें इंट्रोडक्शन प्रस्तावान हांव तुमचे मुखार दवरूंक प्रयत्न करता. त्या उपरांत आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें आयचें वाचप आमी आयकुया. आमोस प्रवादी जुदाच्या प्रदेशांत बेतलेमाचे दक्षिणेक असलेल्या तेकोवा गांवचो गवळी. मोठव्यान सांगचें जाल्यार आमोस तेकोवा गांवचो एकलो गवळी, शेळयांक सरयतलो, शेपर्ड. जेरोबोआम दुसरो रायाच्या काळार देवान ताका प्रवादी जावंक आपयलो आनी इस्रायेलाच्या राज्यांत प्रवाद करूंक ताका धाडलो. तुमकां कळीत आसा इस्रायल गांव 2 वांटे जाल्ले. उत्तरेचो भाग ताका इस्रायल म्हणटाले आनी दक्षिणेच्या भागाक जुदा म्हणटाले. सो आमोस उत्तरेच्या वांट्यांत म्हणजे इस्रायलांत ताका प्रवाद करूंक आपयल्लो. त्या काळार उत्तरेच्या राज्यांत म्हणजे इस्रायलांत समृद्धी आसली, म्हणजे कांय कश्ट नासले, सगळ्यांक दरबस्त आसले. पूण ती ग्रेस्तांक मात्र बगूंक मेळटाली. समृद्धी आसली वय, ग्रेस्तकाय आसली वय, पूण ती ग्रेस्ताच्या हातान मात्र आसली. लोकांमध्ये अनित सडली, दुबळ्या धाकट्यांचें शोशण चलतालें. आतांच्या काळार आमी पळयता जाल्यार ग्रेस्त जावनूच वेता, दुबळो जावनूच वेता. ग्रेस्त काय आसा, संपन्नमुळां आसात, पूण कोणाच्या हातांत आसात. तसली स्थिती आमोसाच्या काळार आसली. धार्मीक विधी नियम भायल्यान पाळल्यार आपूण सुरक्षीत म्हणून लोक चिंतालो. मिसाक गेल्यार, नोवेना केल्यार, उपास केल्यार, दान धर्म केल्यार जालें, सर्गाक तिकेट मेळ्ळी म्हूण लोक चिंतालो. धार्मीक विधी नियम भायल्यान पाळल्यार, शो केल्यार आपूण सुरक्षीत म्हूण लोक चिंतालो. काळजाचे नितळायेक कोणूच लक्ष दिनातलो. असले परिस्थितींत आमोस प्रवाद्यान कठीण उतरांनी लोकांमध्ये असलेले वाईट आणि धार्मिक आचरणाचे पोकळपण दाखवून दिलें आणि देवाची शिक्षा ताणे परगटली.
तुम्ही भायल्यान भारीच सुंदर, भाग्यवंत, शांत, पण भितरल्यान पोकळ. भायल्यान शांत, भितरल्यान सैतान. हे तांचे पोकळपण आमोस प्रवाद्यान दाखोवन दिले. मात्र न्ही, तुम्ही जिणी बदलिनान जाल्यार देवाचो क्रोध तुमचेर पेटतलो, देवाची शिक्षा तुमचेर आसतली म्हूण तो सांगता. आनी अशें ताचो बूक केवळ लोकांक बेस्टावच्यान आखेर जायना. पगार तो म्हणटा की तुमकां बाचावी आसा, पूण तुमी तुमची वायट जिणी सांडूंक जाय म्हूण. लोकाच्या पातकाक लागून देव दितलो ते शिक्षेक आमोस प्रवादाचें पुस्तक विशेष लक्ष दिता जाल्यार तातूंत लोकांक बऱ्या फुडाराची बसवणी दिल्या. तो शिक्षा परगट करता मात्र न्ही, बाचावी आसा म्हणजे सती तो परगट करता. तर ह्या पाठतळार, ह्या बॅकग्राऊंडार आयचें वाचप आमी आयकुया आनी तें समजूंक प्रयत्न करया. आमोस प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 2 वा दुसरो अध्याय, वळी 6-10 उपरांत 13-16 पर्यंत. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, सर्वेस्पोर आमोस प्रवाद्या मुखांतर अशें म्हणटा, इस्रायेलाच्या 3 अपराध्यांक लागून 4 अपराध्यांक लागून हांवें निर्णय घेतला आनी हांव तो पाटी घेवंचो ना. देव म्हणटा, तुमच्या पातकाक लागून हांवें डिसायड केला आनी तो निर्धार हांव पाटी घेवंचो ना. कित्याक ती प्रामाणीक मनशाक रुपें घेवन विकतात आनी दुबळ्यांक वाणांची जोडी घेवन विकतात. पळया, मनशांक मोलाक घेवचे तसली एक दोस्तो. प्रामाणीक मनशांक रुपें घेवन विकतात आनी दुबळ्यांक वाणांची जोडी घेवन विकतात. लानविकांच्यो तकल्यो ती धुळींत घालून मस्तितात आनी अस्कत्यांक आपले वाटे वयली कुशीक लोडतात. पळया, त्या काळाच्या समाजींत आसली परिस्थिती हांगा स्पश्ट तो दाखोवन दिता. दुबळ्या धाकट्यांक कशें ग्रेस्त स्थानमानार आसचे, अंतस्तर आसचे मस्तितात म्हूण. लानविकांच्यो तकल्यो ती धुळींत घालून मस्तितात आनी अस्कत्यांक आपले वाटे वयली कुशीन लोडतात. बसाक चडटाना, ट्रेनाक चडटाना उरुल्ल्यांक पाटी लोटून आमी मुखार वेता. तशें हांगा पूत आनी बापोय एकाच चेडवाशी वेतात. पळया, समाजेंत आसली अनैतिकता तो दाखोवन दिता. पूत आनी बापोय एकाच चेडवाशी वेतात आनी अशें म्हजें पवित्र नांव बसटायतात. देव म्हणटा, तुमी असली पाड जिणी जिवचे मुखांतर तुमी म्हजें नांव बसटायतात, बस्ट करतात. तुमी भायल्यान म्हजे शिस, म्हजो लोक म्हणून सांगतात, पूण तुमची जिणी म्हज्या जिणये सालेक सारकी जाल्ली न्ही. वा तांच्या उतरांनी सांगचें जाल्यार तुमी क्रिस्तांव म्हणून लोकांक दाखोवन दितात, पूण तुमची साल क्रिस्ता भाशेन ना. तुमी नांव म्हजें बस्ट करतात. भाऊनो आनी भयणीनो, ही उतरां आमकांच आमी लागू करया आनी आमी खंय आसा म्हूण पळोवया.
आमची परीक्षा करचे खातीर ही उतरां आमी वापरया. दुसऱ्यांक बोट जोकोवची न्ही, बोट जोगचे न्ही, मगर आमचीच जिणी आमी पळोवया. आडव कशी घेतलेली वस्त्रां घालून हर एक वेदी लागीं ते आड पडतात आणि आपल्या देवाच्या मंदिरांत दंड घालून घेतिल्लो दाकासोरो पियेतात. पळया, देवाळांत जावची कामां. आडव कशी घेतलेली वस्त्रां घालून हर एक वेदी लागीं ते आड पडतात आणि आपल्या देवाच्या मंदिरांत दंड घालून घेतलेलो, टॅक्स घालून घेतलेलो दाकासोरो पियेतात. तरी हांवें तांच्या दोळ्या मुखार आमोरितांचो नाश केलो. असले सकड जिणी लोक जियेतालो, पूण आमोरीत घरांनी तांचेर धाड गेल्ल्या वेळार हांवें तांकां नाश जावंक सोडूंक ना. हांवें आमोरिता घरांक सोलवयलें आनी इस्रायल घरांक राखलें. पळया, लोक असली पातकी जिणी जियेतालो जाल्यार देवान तांकां सोडूंक ना, देवान तांकां राखलें. मुखारसून तो म्हणटा, ह्या मनशांची उंचाई देवदार रुखा बरी आसली आनी ते सिंदूर रुखा बरी बलिश्ट आसले. हांवें धरणे वयर आसलेल्या तांच्या फळांचो आनी धरणी पोंदा आसलेल्या तांच्या पाळांचो नाश केलो. देव म्हणटा, आमोरीत गार देवदार रुखा बरी आसले, बालिश्ट घट आसले, सिंदूर रुखा बरी बलिश्ट आसले. तो तांकां एका रुखाक सरी करता. तरी हांवें कितें केलें? धरणी पोंदा आसलेल्या तांच्या फळांचो आनी धरणी पोंदा न्ही, धरणी वयर आसलेल्या तांच्या फळांचो, फळां केदाला धरणी वयर असतात न्ही, पूण पाळां खंय असतात? धरणी पोंदा असतात. हांवें तांचो नाश केलो. कितले बळिश्ट आसल्यार हांवें तांचो नाश केलो म्हणटा देव. आमोरितांचो देश तुमी तुमचे अधीन करचे खातीर हांवें तुमकां इजिप्तांतली भायर काडली आनी 40 वर्सां अरण्यान तुमकां चलयली. देव ह्या लोकांक कसल्या रितीन राखलां, सांबाळलां म्हणचें तो तांकां सांगता. बरें तर देव म्हणटा, बरें तर जशें पेंडयांनी भरलेली गाडी ताचे पोंदा आसात त्या वस्तूंची पूड करता, तशें तुमी आसात त्या जाग्यार हांव तुमची पूड करतलो. पळया, देव इस्रायल लोकांक तांची पातकां दाखोवन दिता आनी ताचो मोग तांकां व्यक्त करता. असल्या मोगांत हांवें तुमकां सांबाळलां, राखलां जाल्यार तुमी म्हजे विरोध गेल्यात म्हूण देव बेजाराय उसारता आनी आतां तो शिक्षा परगट करता. तुमी म्हाका आयकोनात, तुमी म्हजे विरोध चल्ल्यात देखून तुमकां हांव अशें करूंक चिंता. कशें? जशें पेंडयांनी भरलेली गाडी ताचे पोंदा आसात त्या वस्तूंची पूड करता. एक लोड गाडी, ट्रक, लॉरी वेता आसतना ताचे पोंदा कोणी एक मनीस सिरकलो जाल्यार वा पेटो सिरकलो जाल्यार वा कांय एक वस्तू पडली जाल्यार कितें जाता? चिरपुटचीर जावन वेता, चिरपुटचीर जावन वेता. कित्याक लॉरी फास्ट आसा, लॉरयेची जडाय आसा. तशें हांगा देव म्हणटा, एक गाडयेन कितें आसा? पेंड्यो भरल्यात. आमकां कृशी कर्ण कोत्त आसा, पेंड्यो भरल्यात आनी तेन्ना ते गाडी वेता आसतना त्या गाडयेच्या पोंदा, टायरा पोंदा आसलें तण कितें जाता? तें पूड जाता. आनी परत्यान ती गाडी गेली जाल्यार थंय मागीर माती मात येता, तण किरला ना. तशें करता म्हणटा देव. बारीच कठीण उतरां. वेगान धांवता तो पर्या पळोवन वचोंक शकचो ना. हांव तुमची पाट धरून वेतलो आनी तुमी धांवोंक प्रयत्न करतल्यात, पूण तुमच्यान धांवोंक जावचें ना. तुमची पाट हांव सोडचो ना. मुखारसून तो म्हणटा, बलिश्टाचें बळ थीर उरचें ना.
तुम्ही चिंतात बारीच बळिश्ट, तुमचे लागी पैसे आसा, तुमचे लागी अधिकार आसा, सक्कड आसा, पूण तुम्ही तशें उरचे नात. झुजारी आपलो जीव वाचोवंक सोंसचो ना. मजेतावन तुमकां सुकोवन घेवंक जावचें ना. दोणवी फुडो करूंक सोंसचो ना. सुटसुडीत पांयांचो मनीस पळोवन वचोंक सोंसचो ना. तुम्ही घटमूट आसतल्यात, तुमच्यान धांवोंक जातलें, पूण चिंती नाकात, तुम्ही मजेतावन सुकोवन घेवंक शकतल्यात म्हूण ना. घोडे सावाऱ्यान आपलो जीव वाचोवंक जावचें ना. झुजाऱ्या मदलो बोव वीर झुजारी पर्यंत त्या दिसा विणगो पळयतलो, विणगो पळोवन वेतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. भाऊन आनी भयणीनो, कितलीं कठीण उतरां आयच्या वाचपान. आनी ह्या वाचपाचो मुखलो वांटो आयच्या किर्तनांत आसा. हांव तें वाचिना, पूण तुमकां एक होमवर्क. किर्तन 49 वा 50, कितें म्हळ्यार ती नांबरां तिशीं आसात, त्या देखून किर्तन 49 वा 50. आनी किर्तनाची ओळी आसात 16 तावन 20 आनी 3 पर्यंत वाचा. 16 to 23. Psalm 49 or 50 verses 16 to 23. थंयसरी असलींच कठीण उतरां वापरल्यान. हांव जाय तर वाचता तुमकां, पळया. देवाची पर्वा करिनासलेल्यानो हें 17 चिंतून पळया. म्हज्यो आज्ञा उसारूंक तुका कशें फुटवता. म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वोंटांचेर कित्याक. तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाची बेपारवा करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिनाय. लुटकारांक देखाना फुडें तूं फाटल्यान धांवताय. प्रद्वारांची साळावळ म्हळ्यार तुका बारीच खुशी. खोटेपण वोंकूंक मात्र तुजें तोंड वापरताय. पेल्याक फसावंक जाल्यार तुजी जीब बरी हालता. पळय मगाळ भोवन आनी भयणीनो, कसलीं उतरां. मुखारसून वाचता. सुस्त बसोन तुज्या भावांक तूं कातरताय. एकाच आनी तेच कुशींतल्यान आयिल्ल्यांचेर बदलाम घालताय. असलीं तुजीं कर्तुवां आसता हांव वगो रावलो म्हूण. देवूय तुजे सारको म्हूण तूं चिंताय वे. असलें सक्कड तूं पातकां कामां करताय, पातकां आदारताय, आनी तूं चिंताय देव ओगोच आसा. त्या देखून देव ओगोच आसा म्हणून तूं कितें देवी तुजे पक्षेन आसा म्हूण चिंताय की कितें. कसलीं उतरां पळया म्हाका भोवन आनी भयणीनो. देवाची पर्वा करिनासलेल्यानो हें चिंतून पळया. देवाचें बेनासलेल्यानो हें चिंतून पळया. हांव जर तुमची पाट धरीन तर सुकोवन पडोवंक तुमकां जावचें ना. आमोसाच्या ग्रंथांत देवान तेंच म्हणलें. तुमी धांवून वेशात, तुमी घटमूट आसात, तुमी घोड्यार चडोवन वेशात, पूण तुमकां मजेतावन सुकोवन घेवंक जावचें ना. हांव जर तुमची पाट धरीन तर सुकोवन पडोवंक तुमकां जावचें ना. जो कोण दिनवासनेचो यज्ञ भेटयता तो म्हाका मान करता. वय नितीवंत मनशाक देवाची सोडवण हांव दाखयतलो. भाऊन आनी भयणीनो, आज आमी नियाळ करूंक फावो. म्हजें जिवीत पळोवन देव आज कितें म्हणटलो. इस्रायल लोकांचें जिवीत पळोवन देवान आमोस प्रवादे मुखांतर सांगलेलीं उतरां आमी आयकलीं आनी नियाळलीं. आतां आमकांच आमी कोणाच्या जाग्यार घालया. इस्रायल लोकांच्या जाग्यार गी वा नितीवंतपणाच्या जाग्यार. आज देव म्हजें जिवीत पळोवन संतोष पावतलो गी, शाबास म्हणटलो गी, वा हिंच उतरां परत्यान म्हाका सांगतलो. आज देव म्हाका मार्क्स कार्ड दीत जाल्यार
कितले मार्क्स मेळटले? तांबडे गीट मेळटले की डिस्टिंक्शन मेळटलें की जस्ट पास की? आता आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. देवाची कृपा करीन असलेल्यानो हे 17 चिंतून पळया. देवाची कृपा करीन असलेल्यानो हे 17 चिंतून पळया. म्हज्यो आज्ञा उसारूंक तुका कशें पुटवता? म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वोंटाचेर कित्याक? तूं म्हज्या दम शिक्षणाची बेपारवा करताय आनी म्हज्या उतरांक कान दिनाय. देवाची कृपा करीन असलेल्यानो हे 17 चिंतून पळया. लुटकारांक देखाना फुडें तूं फाटल्यान धांवताय. प्रद्वारांची सळावळ म्हळ्यार तुका भोवसळ कुशी. खोटेपण वोंकोंक मात्र तुजें तोंड वापरताय. पेल्याक पसोवंक जाल्यार तुजी जीब बरी हलता. देवाची कृपा करीन असलेल्यानो हे 17 चिंतून पळया. सुस्त बसून तुज्या भावाक तूं कातरताय. एकेस आनी तेस्स कुशींतल्यान आयलेल्याचेर बदलाम घालताय. असली तुजी कर्तुवां आसता हांव वोगो रावलो म्हूण देवी तुजे सारको म्हूण चिंताय वे. देवाची कृपा करीन असलेल्यानो हे 17 चिंतून पळया. देवाची पर्वा करिनासलेल्यानो हे चिंतून पळया. हांव जर तुमची पाट धरीन तर चुकोवन पडोवंक तुमकां जावचें ना. जो कोण दिनवासनेचो यज्ञ भेटयता तो म्हाका मान करता. वय नितीवंत मनशांक देवाची सटवण हांव दाखयतलो. देवाची कृपा करीन असलेल्यानो हे 17 चिंतून पळया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एकापूर बायेचो दीस मागतना देवाचो आशिर्वाद हांव तुमचेर मागतां. सर्पद्वेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आदल्या वर्सा तुमी बायबल डायरेक पेड स्पॉन्सर करून आमकां वर्तो आदार दिल्लो आनी त्या मुखांतर सुमार 10 लाख रुपये आमी दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर स्कॉलरशीप दिवंक साध्य जालें. येवच्या वर्साची म्हळ्यार 2013ची बायबल डायरी आमी छापतां आनी ती बेगीनच आमी छापतां. त्या देखून तुमी जुलय म्हयन्या भितर ह्या बायबल डायरेक पेड स्पॉन्सर करूंक हांव आपोवणें दितां. तुमची नांवां आमी त्या बायबल डायरेर छापतां, मात्र न्ही तें हांगासर नियाळ्या वेळार आमी एनावन्स करता. त्या देखून जावं पुरो तुमच्या जल्म दिसाच्या उडासाक वा काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भाक वा कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सान्यांचो उडास काडून तुमी ते पेज स्पॉन्सर करी येता. आनी तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात त्या लेखार आमी ती बायबल डायरी तुमच्या घरा धाडून दिता. ह्या फावटी कन्नडा, इंग्लीश आनी कोंकणी भाशेंत आमी ही डायरी छापता. त्या देखून तुमचो मोठो आदार आमी आशेता. तुमी केदीच आमचो हात सोडलेलो ना. हेजोड म्हणसर तुमचो भरपूर सहकार आमकां मेळ्ळा. आमी तुमकां दिनवाशी आसा. थँक्यू म्हणटा. तशेंच बेगीनच ह्या दिसांनी तुमी तुमची नांवां, डेट्स आनी एड्रेस म्हज्या नंबराक व्हॉट्सअप करूंक जाय. म्हजो नंबर आसा 9481263229. परतेन सांगता 9481263229. हांव फादर स्टीवन पेरेरा. आता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर रूबन कर्मिलेत, फादर जेसन कुटिन्नो कर्मिलेत, अलिसिया जूड गोम्स कंजूर मार्ग मुंबई टाउन, नोरा क्लेर डिमेल्लो बेल्मन टाउन, राल्फ सिरावो कुवेट टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर हांव मागता.
जॉसी आणि फॅतिमा मस्कुरेनस मालाड मुंबई ताऊन जोजू आणि एलिझा पोर्टलँड US ताऊन खाजर असो दी संभ्रमतात शबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे ते सांगता देवदीन क्रिस्टीन सल्डाना बंटकल उडुपी देवदीन फ्रांसिस सुवारेस बँड्रा मुंबई हांचो जल्म असो उडास आमी काडटाव सर्वेस्पर देव तांकां सासणीक विशय फावो करनी म्हूण मागणे तशेंच देवदीन बेसिल सिक्वेरा सिद्धापूर कोडागू तावन देवदीन एडवर्ड डिमेल्लो बेळमन कारकळा तावन हांकांय सर्वेस्पर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबेचो दीस मागता पले परत मेळया मोग असो.